फुलाची आत्मकथा. हांव एके सोबीत बागेंत जल्मलो. दोळे उगडटना पळयलें की हांव आवय डालीच्या मांडयेर बसलां. आवय म्हाका व्हड मोगान झुलयता. त्या वेळार म्हज्या पाकळ्यांत भुरगेपणाची मजा येताली. ओंठार एक हांसो खेळटालो. वाऱ्याच्या स्पर्शान आनी सुर्याच्या मोव किरणांक लागून हांव दीस रात नेटान वाडूंक लागलो. ल्हवू ल्हवू म्हजो रंगय चकचकपाक लागलो. म्होंवामूस आपलो राग आळोवन म्हाका मोहीत करपाक लागलो. म्हजो रस पिवपाक लागलो. रंगीत फुलपाखे म्हजे इश्ट जाले. वारें आपल्या शितळटायेन म्हाका खोशी करपाक लागलें. म्हजी सोबीतकाय पळोवन पुराय बाग स्तब्ध जाली. आतां हांव फुलपाक लागलों. एक दीस बागेचो माळी म्हजे वटेन येतना दिसलो. म्हाका दिसलें तो म्हजें रूप पळोवन खोशी जातलो. तो म्हजी तोखणाय करतलो. पूण तो फातराच्या काळजाचो थारलो. ताणें म्हाका आवय पसून वेगळो केलो. म्हजे वांगडा खेळपी फुलपाखो उडून गेलो. सुखी जिविताची म्हजी आकांक्षा मातयेंत मेळ्ळी. म्हाका एके पाटलेन दवरलो. थंय म्हजे सारकी जायतीं फुलां आशिल्लीं. आमकां दवरताले त्या कोठयेंत म्होंवामूस वा फुलपाखें नाशिल्ले. थंय एक बंद वातावरण आशिल्लें. माळ्यान येवन पाटल्यांतलें एक एक फूल काडून हार करपाक लागलो. सुयेचें तोंक पळोवन काळीज धड धडधडपाक लागलें. सुटपाची आस्त नाशिल्ली. निर्दयपणान हांवूय त्या हारांच्या मदीं गुंथिल्लो. सुदैवान तो हार देवाच्या देवळांत पावलो. तो हार देवाच्या गळ्यांत पुजाऱ्यान घालो. तेन्ना म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळो. दुसऱ्या दिसा म्हाका काडून कुशीक दवरलो. मागीर म्हाका खूब दुख्ख जालें. ल्हवू ल्हवू हांव सुकून गेलो. म्हजो रंग काळो जालो. आतां हांव हारांतल्यान पयस जावन ह्या रस्त्यार पांया पोंदा माड्डता. हांवें म्हजें पुराय जिवीत संवसाराक दिलें, पूण ताचे बदला संवसारान म्हाका जाणून घेतलेंच ना. ह्या स्वार्थी संवसारांत म्हजो त्याग जाणून घेवपी कोणूच ना.